मोगाच्यानो आज पास्का कळसो चवथो आयतार जेजू बऱ्या गवळ्याचो आयतार आख्खे पयस बेंत आयचो वो आयतार देव आपोवण्याचो आयतार म्हूण आमी संभ्रमता. देव आपोवण्या पासो तो विशेष रितीन मागचो दीस आनी संभ्रमचो दीस. Today being the World Day for Prayer for Vocations, we pray for vocations and celebrate vocations in our diocese, parishes and in our families. मंगळूर दियेसीसींत आज देव आपोवण्याचो संभ्रम करूंक आनी विशेष रितीन हाचे खातीर मागोवंक एक उसलें कारण आसा. ह्याच एप्रिलाच्या 28 तारखेर आमच्या 5 जाणां दियोकोणांक आमच्या मंगळूरच्या बिस्पान अदीक मनादीक दोतोर पेटर पॉल सर्डाना हांणी रुजय कॅथेड्रलांत मनादीक आयवन पीटर कोल्डेरो आर्वा फिर्गज, मनादीक विजय मोंतेरो बनकल मुडिगेरे फिर्गज, मनादीक विवेक दीपक पिंटो मॉडर्न त्यार फिर्गज, मनादीक जॉन्सन डेन्झिल पिरेरा ओमजूर फिर्गज आनी मनादीक विवियन निशांत रोड्रिगस कोल्लंगाना फिर्गज हांकां 5 जाणांक याजकी दिक्षा दिली. याजकी बेस आपणायिल्ल्या ह्या 5 जाणां नव्या याजकांनी आपणाच्या गवळ्या मुखार विधेयपणाची आनी निश्कळपणाची बसावणी केली. मागलेल्या तांच्या पवित्र हातांनी गवळी बापा बराबर तांणी पयले फावटी सोम्याचें बलिदान पवित्रपणी भेटयलें आनी दिन वाचलें. पवित्र आत्म्यान अभिषिक्त जाल्ले हे आमचे नवे याजक आज आमचो संतोष आमचें दायज. तांच्या याजकी मनेरपणांतय आज सगळी मंगळूर दियेसीज गवळी बापा बराबर याजकी वर्ग, धार्मीक भाव भयणी आनी लायक भावार्थी सर्व उल्हासतात आनी संतोष पावतात. मोगाळ नव्या याजक भावानो, तुमकां आमचे रास उल्हास आनी अभिनंदन. मोगाचेनो हे आमचे याजक खूब आज संतोशान आसात नेंगी. तांच्या काळजाच्या वट्ट्या दादोसकायन आसले बरे आमकां पळोवंक मेळटात. कित्याक आज तांचें सोपन जारी जाल्लो दीस. सोम्याचे नवे मिसांव घेवन नवी आशा नवी दिशा दवरून याजकी मनेरपण घेतलेल्या ह्या नव्या याजकांची नवी भोगणां कितें आसत. तांच्या आपोवण्याक प्रेरण कोण आसत. येया तांच्या काळजा गुंड्यांत हांव उमाळण्यांच्या त्या सुबीत मधुर उतरांक आमी आयकुया. मोगाच्यानो म्हज्या जिवितांत आज व्हरतो संतोशाचो उल्हासाचो दीस. म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवी घेता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारुकांत उल्हासान उडी मारता. पण म्हाका मरयेची स्तुती गाताना गायनाची उद्गाराची उदकां तर जाली. आज म्हज्या जिवितांत ही उतरां उलोवंक म्हाका आशा आसा. हांवें विंचून काडलो म्हजो देगीत जावन आसा. देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा आनी दुर्बळ्यां बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला. म्हजें जिवीत हांवें पळयता जाल्यार याजकपणाचें जिवीत म्हाका देवान आज म्हाका फोव केला. ताका जावं अर्गां महिमा. येजाकी जिवीत जिवंक कश्टांचे तरी म्हाका देवान विंचून काडला. हांव ना फावो साकोर तरी देवान म्हाका आज विंचून काडला. तो संतोश म्हाका जाता, उल्हास म्हाका जाता. आज आमच्या गवळी बापांनी ह्या दियेसीक म्हाका तसो येजाक जावन स्विकार केला आनी म्हाका दिल्ल्या सर आदाराक हांव सर्वांचो उपकार आठयतां. म्हाका येजाक जावंक देवाचें उतर म्हाका कारण. कित्याक हांव वाचता आसतना म्हाका लुकाचो वांजेल अध्याय 4 वाक्य 18 वाचून म्हाका तशें तावन स्पिरीट ताचे तावन म्हाका इन्स्पिरेशन मेळ्ळें. देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा. ते मुखार वाचतना आमकां मेळटा थंयसर दुर्बळी आसात, अस्कती आसात, बंदिवानाची आसात. सगळ्यांक तांचे मोग करूंक तांचे ते वचोंक देवाचे शुभर्थ परगट करूंक म्हाका व्हड संतोश अभिमान आसा. म्हाका कितेंच दूख बेजार जायना हांव येजाक जाला म्हूण. कित्याक येजाक हेरांक जेजू तें सांगात हाडटा. येजाक हेरां मुखार मागोवंक जाता आनी येजाक जेजूचें तें प्रतिरूप आमच्या संवसाराक दिवंक जाता. तशेंच जायते युवा जनांनी चलयो आसात. तुमी व्हड मोन करन तुमचें आपोवणें तुमकां जिवंक देवान तुमकां आपयलांगी वा विंचून काडलांगी कितें म्हूण चिंतून तुमीच नियाळून देवाचे उतरा प्रकार जिवंक आनी देवाची लागशिल्ल्यान सेवा करूंक हांव तुमकां आज उलो दिता. सर्वांक देव बरें करूं आनी म्हाका देवान आपयल्याक ताकाय हांव देव अर्गां दितां. हांव तुमकां सर्वांक देव आपोवण्याच्या आयताराच्या दिसाचे उल्हास पाठयतां. हांवें सांगिल्ले बरी म्हजो देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा. ह्या देयकाल हांव म्हज्या मंगळूर दियेसीसींत वावर दिवंक आशेतां. सदांच पवित्र आत्म्याचो आदार मागून ताची ससाय मागून ताच्या जन्वायन मात्र हांव ह्या दियेसीसींत काम करूंक आशेतां. तीस जन्वाय म्हज्या कामांत म्हज्या वावरांत म्हज्या सेवेंत कितेंय म्हाका गोळी बाप दिता ताचे वंदोन
ताका काल जावन जिवंक हो प्रेरक आत्मा म्हाका आदार दिव म्हणून हांव आज आशेतां. तुमकां सोमेस्तांक ह्या संजेचे म्हजे प्रणाम. आज देवान म्हाका विंचून काडला आनी आयच्या दिसा आज ताणें ताच्या याजकपणांत भागीदार केलां आनी ताणें याजक जावन म्हाका विंचला. देखून आज म्हाका व्हडतो संतोश भोगता पयल्यान पयलें, कित्याक 12 वर्सांचें हें स्वप्न आज जारेक जालां वा जारी जालां म्हणयत. कित्याक हांव ल्हानपणांतावन आशिल्लें तें आनी जायतें त्या दिशेन हांवें तरबेती जोडिल्ली आनी राखून रावली घडी आज म्हज्या जिवितांत ती खरी जाल्या. देखून आज देवाक हांव अर्गां दितां, कित्याक ताणें म्हाका विंचलें, ताणें म्हाका आपयलें आनी ताणें ताच्या पुताच्या त्या याजकपणांत म्हाका भागीदार केलें. देखून आज म्हाका संतोश भोगता. जायते ददोसकाय म्हाज्या काळजांत आसा आनी तो संतोश तें समाधान आज हांवें वर्णूंक म्हाका आज असाध्य जालां. देखून पयल्यान पयलें हांव धन्य देवाक अर्गां दितां, ताणें म्हाका तसो याजक केल्ल्या खातीर. म्हजें याजकपणाचें जिवीत खंयतावन आराम जालें म्हणटा आसतना हांव म्हज्या कुटुंबाक येतां, कित्याक म्हज्या कुटुंबांत आमी 6 जाण चिरके आनी ह्या देवापणाचें बी म्हाका कुटुंबांत मेळ्ळें. कित्याक म्हजी मम्मी हर एक दीस म्हणटाली, कितें म्हळ्यार तुमी 6 जाण आनी 6 जाणां पैकी एकल्यान पाद्राप जायचे, वा ती म्हणटाली एकल्यानपणी देवाची सेवा करीजे म्हणून. आनी खंडीत तें म्हाका प्रेरान थंयसर म्हज्या कुटुंबांत म्हाका मेळ्ळें. आनी ताचे उपरांत हेंच प्रेरान म्हाका मेळ्ळे उपरांत म्हजो याजक म्हाका आसलो आनी म्हज्या वोकेशनल प्रमोटर म्हूण सांगीत, कित्याक बेंजामीन पिंटो म्हजो विगा जावन आसले. आनी ते घर भेट वेळार वा घर बेजमेदां करूंक येता आसतना वा वाड्या जोमेती घेता आसतना म्हाका ताणें आरावन धरचें आसलें आनी दिसाची 2 सवालां ताणें. पयलें, तुका पद्राप जावंक जाय गी, आनी दुसरें ताणें सांगचें आसलें तुवें पद्राप जायचें. पयलें, तुका पद्राप जावंक मन आसा गी, दुसरें तुवें पद्राप जायचें. आनी हें प्रेरण म्हाका मेळिल्लें त्या याजकांत हांव आज तें एक रुखा भाशेन म्हणजे तें वाडलां आनी आज हांव याजक जावंक आज पावलां. इजाया ग्रंथांत इजायान बरयल्ल्या त्या पवित्र पुस्तकांत थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा, अध्याय 43 वाक्य 1, हांवें तुका तुज्या नांवान आपयलां, तूं म्हजोच. आनी हें म्हजें आज ध्येय वाक्य. देवान म्हाका विंचलें, देवान म्हाका आपयलें आनी आज देवान म्हाका तसोच करून घेतला. म्हणजे तासो याजक म्हाका केला आनी ताच्या सांगतपणांत म्हाका आज रावोंक ताणें आपयलां आसतना आज म्हाका व्हडतो संतोश भोगता. आजच्या की व्हडतें कितेंच संतोश वा दोसकाय दुसरी खंयसरी आमकां मेळचें ना, कित्याक एक याजक जावन देवाचें मिसांव करचें आनी जेजूची कूड आनी रगत थंयसर हांवें थंयसर मेजार मोडून हेरांक वांटचें, हें जावन आसा याजकपणाचें मिसांव. आनी आज म्हाका संतोश भोगता, हांव एक याजक जालां. देखून आनी मंगळूर दियेसीजींत म्हाका आज याजकपणाचें मिसांव करूंक म्हाका आज अवकाश मेळ्ळा आनी आज मंगळूर दियेसीज संतोश पावता आसतना हांवूय आज संतोश पावतां. म्हजें याजकी जिवितांत दुबळ्यांचो मोग करूंक म्हाका खुशी आसा. म्हणजे देवाचे अनुभव जोडून तो हेरांक वांटचें जावन आसा म्हजें एक मिसांव हांवें घेतलां. देवाचो पयलें अनुभव हांवें जोडचो, ताचे उपरांत कितें हांवें अनुभव देवाचो जोडला तो हांवें हेरांक वांटूंक आसा. टू एक्सप्रेस द एक्सपिरियन्स ऑफ गॉड, म्हणजे कितें हांवें अनुभव केला तें हांवें हेरांक वांटून दिवचें. मोगाच्या भाव भयणीनो, देवपणाच्या आयतारा आज म्हाका देवाचें आपोवणें मेळ्ळें आनी त्या देवाच्या आपोवण्यांत हांवें स्पंदन केलें आनी आज एक याजक हांव जालां. जाल्यार तुमकां हर एकल्यांक देवान आपयलां. आज देवाचें मिसांव करूंक जायत्या जाणांची गरज आसा आनी प्रत्येक जावन युवा जाणांची गरज आसा. मोगाच्या युवा जाणांनो, तुमकांय आज जेजू आपयता, तुमकांय जेजूचें मिसांव करूंक तो आपयता. देखून हर एकल्यांनी जेजूच्या त्या उल्याक स्पंदन करया आनी ताचे मुखांतर देवाची आनी जेजूची ती बरी खबर आमी सगळ्या संवसाराक प्रसारूंक देवाच्या त्या मिसांवांत आमी भागीदार जावया. तुमकां सोमेस्तांक देव आपोवण्याच्या आयताराचे शुभाशय. देव बरें करूं. मोगाचेनो आज म्हाका भोव व्हडतो संतोशाचो दीस. सबार तेंपातावन हांवें आशिल्लें ह्यो एक दिसा खातीर आज येजाकी दिक्षा जोडून ह्या मंगळूर दियेसीसींत वावर करूंक म्हाका देवान फावो केला आनी आज आमच्या बिस्पान हांगा ते लावन एक मंगळूर दियेसीसीक येजाक जावन विंचून काडला.
मोगाचनो कुर्सायला मोगा बरी मोग जावच्याक म्हळ्यार देया मारिफात हांवें म्हजें हें जिवीत प्रारंभ करूंक मोन केला. आवयच्या कुसप्यांत जल्मच्या आदी हांव तुका जाणा आनी तूं जल्मच्या आदी हांवें तुका विंचला म्हळ्यार उतरां मारिफात देवान म्हाका ताच्या शेतांत वावरूंक ओडलें. आनी ह्या मारिफात हांव सेमिनारीक भरती जालो आनी सेमिनारींत आसतना देवान म्हाका कित्याक आपयलें ह्या विशयांत गुंडायेन ताचे लागीं विचारता आसतना म्हाका ताणें एक अणभव दिलो की कुर्सायल्या क्रिस्ताच्या मोगा बरी जावच्याक. मोगाचें न्हू, कुर्सायल्या क्रिस्ताच्या मोगा बरी जावच्याक कित्याक मोग हर एका कडेन गरज. एक जल्मल्ल्या भुरग्याक आवयचो मोग, एका दादल्याक ताच्या पोतिणीचो मोग, एक युवकाक ताच्या संगातिणीचो मोग आनी एका पिडेस्ताक ताका संगात दिवच्याक ताका मोगाची गरज आसा. आज मोगा खातीर साबार जण लालयतात, आशेतात, संगातपणाक आशेतात. तर जेजू आज म्हाका ह्या मंगळूर दियेजीसींत मोगाचे हातेर जावन धाडटेत आसा आनी ह्या जाता तितल्या जाणांक जेजूचो मोग दिवंक आनी जेजू चडशे आपण हाडूंक आनी तांचो मोग करूंक तांचो रचणार आसा म्हळें म्हजे मारिफात जाता तितल्या जाणांक मोग करूंक धाडटा आनी तांकां तांचो देव सांगात आसा म्हणलें बोगाप म्हजे मारिफात दिवच्याक जेजू आज म्हाका प्रत्येक रितीन आपोवणें आनी मिसावन दिवन धाडटेत आसा. तर मोगाचें न्हू, जेजूचो कुर्सायल्या क्रिस्ताचो मोग हांव जाता आसतना तुमी म्हाका सांगात दितल्यात आनी ताचो अणभव हांव तुमकां वांटता आसतना तुमच्या जिणेंत ताचो अणभव जायत म्हळें म्हजो एक बरवसो. मोगाचें न्हू, आयच्या दिसा आमी देवपुणेचो आयतार संभ्रमता आसतना हांवें युवा जाणांक म्हणचें इतलेंच, जर तुमकां देवाच्या शेतांत वावरूंक आपोवणें लाभला जाल्यार सोम्यान आपयला म्हूण तुमकां भोगला जाल्यार तुमी खंडीत जावन सेमिनारीक भरती जाया आनी तरबेज जाया आनी त्या सोम्या खातीर वावरूंक पेसाडा. कित्याक ताच्या मोगा विणें आमी कितेंच करूंक शकना. कित्याक देवान संवसार असोय मोग केलो ताच्या एकल्याच पुताक सगळ्या संवसाराक दिलो आनी मोग जावन आसा हर एक कडेन आमकां जाय. कित्याक मोगा विणें कितेंच करूंक आमी शकना. देव बाप पूत पवित्र आत्मा सांगाता मेळटात आनी ही रसण रचतात आनी आमकां ताच्या स्वासान रचला म्हणटा आसतना त्या मोगा मारिफात तांणी आमचे हे सृश्टीचें रचण केलां आसता. त्याच मोगाक आमी फाटीं वचूंक आसा, त्याच मोगांतय आमी फाटीं वचूंक आसा आनी त्या मोगांतय एक जायचे जाल्यार आमी त्याच देवा सांगाता जिवंक आसा. तर तुमकां जर त्याच सोम्याक त्या येवक्रिस्ताच्या बलिदानांत जर ह्या संवसारांक हाडूंक तुमकां एक भाग फावो जाता जाल्यार ताच्या वरते दुसरे भाग ना म्हणून हांवच तुमकां रुजवात दिता. मोगाचें न्हू, युवा जाणो, संवसारांत मेळचे अति वुंचले हुद्दो वा तुमी खंयचेय शिकप शिकयत पूण तुज्याच रचणाराक ह्या भुमी काडचे भाग दुसऱ्या खंयच्यानय मेळना. फकत ह्या जाकाक मात्र साद्य, आंज बडव्याक समेत जायनातले, फकत ह्या जाकाक साद्य. तर मोगाचें जर तुमकां आपोवणें लाभला तर तुमी खंडीत जावन ह्या जाग जावंक फुडें सरा. प्रत्येक रितीन आज हांव ह्या दिसीक म्हाका विंचला आसता, ह्या जाग जावन ते लायला आसता. म्हजे खातीर मागा आनी तुमचे खातीर हांव मागता म्हणून बसयता. म्हजी 2 उतरां करता. देव बरें करूं. तुमकां सर्वांक ह्या सांजेच्या वेळाचो म्हजो प्रणाम. आज म्हाका म्हज्या जिवितांत एक वर्तो दीस. हांव ह्या जाग जावन लोकां खातीर, तुमच्या खातीर वावरूंक हांगासर आयलां. आयच्या ह्या बागे दिसा म्हजे संगी म्हजे ह्या जाग भावी संतोश पावतात, हांवूय संतोश पावतां. म्हज्या ह्या विंचवण्याक हांव देवाक अर्गां दितां आनी आयचो दीस म्हाका म्हज्या जिवितांत हो वर्तो संतोश म्हज्या जिवितांत म्हाका लाभला. म्हज्या जिवितांत म्हाका सोपान हांव ल्हान आसतना आल्तार भुरगो जावन वावर करनासतना म्हज्या ह्या जाग म्हज्या विकारांक पळोवन हांव प्रेरीत जाल्लो. तशेंच म्हज्या वडिलांनी म्हाका प्रोत्साह दिल्लें आनी फिरगजेंत विविध रितीचें कार्य करूंक म्हाका तांणी प्रोत्साह दिवन हांव फिरगजेंत वावरीशें केलें आनी हें म्हजें जिविताक आनी म्हज्या विंचवण्याक एक प्रमुख कारण जालें. तशेंच म्हज्या विगार बापांनी म्हाका प्रोत्साह दिल्ल्यान
म्हाकाय एक खरो वा बरो याजाक जायचें म्हणून हांवें चिंतलें आनी ह्या खातीर हांव जेपू सेमिनरी भरती जाल्लो. म्हज्या जिवितांत हांवें विंचुल्लो ध्येय जावन आसा बरवसो सांडलेल्यांचो बरवसो जावचें. साबार जण बरवसो सांडटात, बरवश्या वरवीं जिवीतच सांडटात, पूण बरवशान आमकां सोम्यान तो बरवसो जाला आनी हांवें बरवसो जायशें म्हाका प्रेरण सोम्यांच लाभयलां. साबार जण आपल्या जिवितांत बरवसो सांडटात, पूण तांणी परत्यान देवा वयर वा जिवितांत बरवसो घेजे तर साबार तिचे वावर करचे पडटा. पूण जो कोण मागता सोम्या थंय वेता ताका बरवसो मेळटा आनी तोच आमकां बरवसो जावन आमच्या जिवितांत रावता. साबार जण बरवसो सांडून विविध रितीचे कार्य करूंक ते मुखार सरतात, पूण याजाक लोकां आनी देवा मदें बरवसो दवरचें आनी एक हातेर जावन बरवसो जोडिशें करता. हांव आज याजाक जाला तर बरवसो सांडलेल्यांक बरवसो जायशें, तशेंच साबार रितीचे जनांक हांवें बरवसो जावन पावोवंक सोम्याचो आदार हांवें मागता. हांव मंगळूर दिवचो याजाक, हांव गांवान बणकाल चिकमंगळूरचो, तरी हांव मंगळूर दिवचो याजाक जावन हांगासर भरती जाल्लो आनी आज म्हज्या जिवितांत वर्ते भाग जावन हांव मंगळूर दिवचो याजाक जालां. साबार जण बरवसो सांडलेले आसात, तांकां हांव बरवसो जायशें सोम्याचो आदार मागता आनी तशेंच तांकां बरवसो लाभशें हांव वावर करूंक ह्या दिवचेंत याजाक जालां. आयच्या दिसा ह्या देवा पावण्याच्या आयतारा आम्हा सर्वांक देवाचे विविध मिसावांत आपोवणें आसा. हातूंत एक याजकांचें आपोवणें. मोगाच्या युवा जाणांनो, तुमी देवाच्या विंचवण्याक पाळो दिया आनी देवान तुमकां मिसांव दिलां तें कितें मिसांव म्हणून तुमी सोदून काडा. युवा जाणांनो, तुमी आमचे बरेच याजाक जावंक व्हड मोन तशेंच देवाचो आदार मागचें भोव गरजेचें. जर तर तुमकांय याजाक जायचें म्हणून बगता तर तुमच्या विगाराक तशेंच हेर वडिलांक तुमी कळया आनी आमच्या दियेसीजींत वावर करूंक वा इतर धार्मिकां मदें वावर करूंक मुखार येया. ह्या देवा पावण्याच्या आयतारा तुमी देवा पावण्या खातीर मागा, हांवूय तुमचे खातीर मागतलो, तुमी म्हजे खातीर मागा. सर्वांक देव बरें करूं. सोमेस्तांक म्हजो प्रणाम. हांव बाप जॉन्सन डेन्झेल पेरेरा भगवंत कुटुंबाक समर्पिल्ले फिरगजू ओमजूर हांगास ल्हान व्हड जाल्लो, हांगास वाडोवन आयिल्लो. आज म्हज्या जिविताचो व्हडतो संतोशाचो दीस. कित्याक म्हळ्यार फाटल्या 11 वर्सांनी हांवें तयार केल्लो राखून रावलेलो दीस देवान आज म्हाका फावो केला. धन्य देवाक जावं अर्गां स्तुती आनी महिमा. म्हज्या आपोवण्या फाटल्यान म्हज्या बापूचो फादर ग्रेगोरी पेरेराचो व्हडलो मोठो हात आसा म्हणून सांगूंक हांव भोव खुशी व्हरतां. कित्याक म्हळ्यार ताचें सादें जिवीत, ताचें मागण्याचें जिवीत म्हाका एक आदर्श जालां. तशेंच म्हजे बाप्पा मम्मी, कुटुंबदारां, म्हजे भाऊ भयणी हांचे सर्वांचो सांगात म्हाका येदोळ म्हणसर लाभला. तांचे मागणें म्हजे खातीर तांणी भेटयलां आसता, तांणी म्हजे खातीर सॅक्रिफायस केलां आसता. आज म्हाका एक ह्या दियेसीजीक म्हाका आज तांणी भेटयलां आसता. देवाच्या सेवेक तांणी म्हाका अर्पिलां. त्या देखून तांकां सोमेस्तांक हांव ऋणी रावतां. तांचे पासून ह्या दिसा हांव मागतां. फिलिपिकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 4 वाक्य 13 थंयसर सांगता की म्हाका बळ दितले सवय हांव सर्व संगती करूंक शकता. हें जावन आसा म्हजें ध्येय वाक्य. आय कॅन डू ऑल थिंग्स थ्रू हिम वन हू स्ट्रेंथन्स मी. हें जावन आसा म्हजें ध्येय वाक्य. आनी ह्याच उतराच्या प्रेरणान ह्या दियेसीजींत म्हाका दिल्लीं सर कामां जेजूच्या आदारान हांव करूंक शकता. हेरांची सेवा करूंक हांव शकता. म्हजें देवाचें उतर हांव हेरांक वांटोवंक शकता, तांकां प्रेरेपीत करूंक शकता. तस्सो जावन आसा म्हजो आसरो, तस्सो जावन आसा म्हजें बळ. देव आपोवणें एका कुटुंबांत किर्लाता. मागण्या म्हणल्यार उदका वरवीं तें व्हड जाता आनी तें सगळ्यांकी दिसून येता. म्हजें आपोवणें एका कुटुंबांत किर्ललें. म्हज्या आवय बापायच्या मागण्या वरवीं तें बळादीक जालें. म्हज्या मागण्या वरवीं तें बळादीक जालें. आज हांव एक याजाक जावंक पावलां.
देव आपोवण्याच्या आयतारा आयच्या दिसा हांव तुमकां हो संदेश दिवंक आशेतां तुमचें आपोवणें कितें म्हणून तुमी समजून घेया देवाचें मिसांव हेर एकल्यांक जारी केलां आसता तें हेर एकल्यांनी तें तांणी संपूर्ण करूंक आसा त्या देखून तुमचें मिसांव कितें म्हणून तुमच्या जिवितांत समजून घेया म्हजें आपोवणें हांव समजलो तुमचें आपोवणें तुमी समजा युवा जाणांनो तुमचें आपोवणें कितें म्हणून आज तावन सोदून काडूंक तुमी प्रयत्न करा देवाच्या मिसावाक देवा लागीं येया ताचें मिसांव मुंदरण व्हरूंक तुमी प्रयत्न करा पवित्र सभेंत देवपणाची गरज आसा ताचें मिसांव जेजूचें मिसांव आमी मुंदरण व्हरूंक आसा त्या देखून पवित्र सभेंत देवपणाची गरज त्या देखून तुमी सोमेस्तां तुमचें आपोवणें कितें म्हणून समजून घेया म्हजे पासत म्हाका म्हज्या आपोवण्यांत तिरासन मेळचे पासत तुमी म्हजे पासत मागा हांव तुमचे पासत मागतां तुमकां सोमेस्तांक देव बरें करूं मोगाच्यानो एक याजक मेल्की सदेकाच्या वर्गाचो सासनाक याजक तो सासनाक सोम्यासो असो जाता सोम्यासो पाटलाव करता ताचे खातीर वावरता आनी ताचे सेवेंत सगळी आपली जिणी सारता आनी जिणयेंत वर्ती दादोसकाय आपणायता आनी सर्गार देरवीं पुंजायता ह्या आमच्या 5 जाणां नव्या याजकांक जाल्लो संतोष आनी तांच्या कुटुंबाक जाल्लो तो आनंद तुमकांय भोगूंक जाय तर तुमच्या कुटुंबांतल्या फिरगजेंतल्या तरणाट्यांक आनी चल्यांक आनी तशेंच भुरग्यांक देवाच्या सेवेक भेटोवन दिया देव आपोवण्या पासत तो निरंतरी मागा प्रत्येक रितीन ह्या नव्या याजकांक पळोवन हांवूय जेजूचो पाटलाव करन ताचो मन्यारी जाता मंगळूर दियेसीजेंत म्हजो वावर हांव भेटयतां याजक जावन म्हज्या कुटुंबाक एक बेसांव जाता अशें तुमच्या काळजांत भोगता तर युवा जाणांनो गळाय करनाकात मंगळूर दियेसीजेच्या देव आपोवण्या केंद्राक आजच संपर्क करा आमचो विळास हांगासर सकयल दिला आमचो फोन नंबर दिला बेगीनच आमकां तुमी संपर्क करा मोगाच्यानो परत तेवटी तुमकां सोमेस्तांक देव आपोवण्याच्या आयताराचे शुभाशय देव बरें करूं सेवक तुझोस रचणारा हे जिवीत तुकास दातारा अर्गा तुका सर्वेस्पोरा वंदन मोगा सागोरा अर्गा तुका सर्वेस्पोरा वंदन मोगा सागोरा सेवक तुझो हांव ये धन्या फरमाय म्हाका तूं ये सोम्या संवसार तुजी रास परगट करच्याक कृपा म्हाका दिसाक दी